सगळीकडे जो बोवाळ चल्ला, सो कायद्याच्या दृश्टीन सांगा, हॅव वी लॉस्ट म्हादय काय चान्सीस आसा कितें तरी? म्हादय म्हणजे पयलीं कितें तें आमकां समजून घेवचें पडटलें. म्हादय विशयी जर उलोवपाचें आसा जाल्यार म्हादय म्हणजे कितें तें खबर आसपाक जाय आनी म्हादयचें जें व्याप कितलो आसा तो खबर आसपाक जाय. तर एक म्हणजे म्हादय जी खंय सुरू जाता ही पयलीं आमकां खबर आसपाक जाय आनी खंय सोंपता. म्हादय कर्नाटकांत सुरू जाता आनी पणजे ताजी समुद्रा बरोबर विलीन जाता. तरी म्हादय जेन्ना कर्नाटकांत सुरू जाता आनी गोंय हांगा पणजे मेरेन पावता, त्या बरोबर तिका कितल्योश्योच ताज्यो ट्रिब्युटरीज आसा पळय त्यो येवन मेळटात. तर ताका इंग्लिशीन रिवोल्यूट म्हणटा, मराठीन नल्ला म्हणटा. तर आतां जो विशय आसा, आमच्या विशया संबंदी इतलेंच सांगूं शकता हांव तुमकां की 2 ट्रिब्युटरीज आसा म्हादयच्यो. एक म्हणजे कळसा आनी बंडुरा. आतां जो विशय आमचो जो मुख्य जो आज जो ज्वलंत जो म्हणटा पळय न्ही, हे 2 रिवोल्यूट्स जावं नल्ला आसा पळय ह्या संबंदी आसा. मुख्य म्हादय आसा पळय ह्या संबंदी हो विशय ना. एक जो बंडुरा म्हणून जो नल्ला आसा पळय थंय कर्नाटका तो नल्ला डायवर्ट करपाक करता आनी दुसरो कळसा म्हणून आसा पळय थंय डायवर्ट करपाक करता. तर हे 2 नल्ला ते डायवर्ट करपाक करता. आतां म्हादय जर मुख्य जर म्हादय म्हणशी जर जाल्यार मुख्य म्हादयचेर खंयच डॅम येना, जाल्यार डायवर्शन खंयच जायना. तर ट्रिब्युनल जें आसा पळय ह्या ट्रिब्युनलान कितें सांगलां की म्हादय बेजीन जें आसा पळय ह्या बेजिनान सगळे म्हणजे 188 TMC म्हणजे 1000 मिलियन क्युबिक फीट उदक आसा, म्हणजे वर्साचें उदक हें. तातूंतलें ट्रायब्युनलान सांगलां की 3.9 म्हणजे सादारणशें 2% सकयल हें उदक कळसा आनी बंडुरा नल्ल्यांतलें हें डायवर्ट करपाक तांकां परमिशन दिलां, हुबळी धारवाड उदक पिवपाक. इतलें डायवर्शन तांकां परमिशन दिलां. तर ऑब्जेक्शन आमचें जें आसा पळय न्ही, हें जें डायवर्शन आसा हाका ऑब्जेक्शन आसा. कळसा आनी बंडुरा ह्या नाल्याचें जें डायवर्शन आसा हाका ऑब्जेक्शन आसा.